I rise to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 17. Police Department. आयज आमच्या पेडण्यान आमचे पुलीस स्टाफ जे आसा ते खूब बरें काम करता. जे आयज आमच्या धारगळे जो एक इन्सिडंट जाल्लो जो एसिड एक मायनर कॉलेज बॉय तेजेर हे उडोवन ते कोण तरी आसून तेजे तोंडाचेर उडोवन ते पळो तो आनी हेच फास्ट आमच्या पुलिसांनी त्या भुरग्याक व्हरोन आमच्या बांबोले एडमीट केलो आनी हेच फास्ट विथीन 6 hours ते एक्युजाक तेंच्यांनी धरलो आनी कस्टडीन अजुनूय आसा तो. तेका लागून हांव जो आमचो PI आमचो सचिन लोकरे तसोच आमचो DSP सलीम शेख आनी तशेंच तेजे टिमींग हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक ते खूब बरें काम करता तेका लागून. आनी जे आयज पेडण्यान म्हाका दिसता ह्या दिसांनी खुबशे पेडण्यान चोरयो जावपाचे हे जाल्या स्टार्ट जाल्ले आसा कित्याक उग्या गांवा सारक्या हितून चोरयो जाता. तशेंच आमच्या पेडण्यान ह्या दिसांनी म्हाका दिसता 2 चोरयो जाल्यो. तेका लागून जे पळय आयज लेबरर्स येता भायरसून तेका स्ट्रिक्टली तेंची कार्ड पुलीस कार्ड हे तेंच्या कडेन आसोंकूच जाय नाजाल्यार तेंकां खंयसरूय चॅकींग आसूंक जाय. जेन्ना एक्चुली ते येतात तेन्ना ट्रेनीनसून येतात, थोडे येतात ते बसीनसून येतात. तेंकां सगल्यांक हेंकां खऱ्यांनीच जेन्ना एंट्री जाली जाल्यार तेंचे एंट्रीचेरूच तेंचे हे दिवंक जाय कितें तेंच्यांनी हांगासर पुलीस कार्ड करपाचें म्हणून. आनी खंयच्या रुमांनी ते रावतात जाल्यार तेंचे पुलीस कार्ड आसोंकूच जाय कित्याक जितले पुलिसांक इजी जातले जेन्ना हे अशे भायले येवन हांगासर रावत. आनी जे आयज चोरयो जाल्या तेंकां कित्याक हालींच आनी तशेंच आमच्या उग्या गांवांत कोणाय तरी मंगळसूत्र अशें काडून ते घेवन चोरून गेले. तेका लागून अश्यो ह्यो घटना घडच्यो न्हू म्हणून म्हाजो एक आमच्या डायनॅमीक CMाक एक रिक्वेस्ट आसा. जे आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत आयज डिवेलप जाता खूब फास्ट डिवेलप जाता तेका लागून म्हाका दिसता CCTV कॅमेरा हे आयज आमच्या CSR फंडांसून हे म्हाका दिसता घालपाची खूब गरज आसा. आनी जाता इतल्या बेगान ते आमच्या धारगळे ते पत्रादेवी तशेंच आमच्या म्युनिसिपालिटी एरिया तशेंच इंटरनल रोड जे आमच्या एअरपोर्टाक तशेंच ट्रेनींग कनेक्ट जाता त्या रोडांचेर हे फास्ट हे आमकां CCTV कॅमेरा गरज आसा आनी ते मॉनिटरींग करपाक तेंच्यांनी आमच्या पेडण्या पुलीस स्टेशनार ते दवरचे. आनी एज फास्ट हे म्हाका दिसता CM हे करून आमचें काम दितले हो म्हाजो डिमांड आसा. एज फास्ट तेणी करचें हे म्हणून. तशेंच आमकां पुलीस बूथ हे आमकां कोलवाळे धारगळे ब्रिजाचेर एक आमकां पुलीस बूथ जावपाची गरज आसा कित्याक जेन्ना पळय आमच्या पत्रादेवीसून येतात तेन्ना तांकां मदें खंयसर चॅकपोस्ट हे आसना मदें तांकां चॅकिंगेक लागून एक खंयसर तरी आमकां धारगळे कोलवाळे ब्रिजाचेर आमचे धारगळे हांगासर घालचे. एज फास्ट हे काम करून एज फास्ट आमचे दिवचे. तशेंच जे आयज आमच्या रिक्वेस्ट फ्रॉम नोटिफायड तोरशे विलेज पंचायत विथीन ज्युडिशियस ऑफ पेडण्या पुलीस स्टेशन कित्याक जे हांवें ऑलरेडी पयलीं सांगलेलें आसा आनी ते म्हाजें कामूय करून दिल्लें आसा CM सरान कित्याक जे आमच्या उग्या मोपा गांवांचे हे तांकां खूब त्रास जाता ते मोपा वचपाक. तेका लागून ते ऑलरेडी आमकां पेडण्या दिल्ले आसा फकत हे तोरशा गांव तो घालूंक नासलो तेका लागून तोरशा गांव हो घालून आमकां दिवचो एज फास्ट कित्याक तांकां मोपा वयतलो जाल्यार 19 किलोमिटर जाता. हे तांकां वेरी इजी जातलें कित्याक 9 किलोमिटर जातलें. तेका लागून एज फास्ट हे आमचें काम करून दिवचें. आनी तशेंच आयज आमकां पेडण्यान आमचे जे फायर स्टेशन आहा ते फायर स्टेशन आसा ते रॉंग जाग्यार आसा कित्याक जे आमच्या मार्केटानूच आसा ते. आनी थर्सडेचे आमकां जेन्ना बाजार आमचो हांगासर ब्रेस्ताचो भरता आमच्या मार्केटान पेडण्या तेन्ना आमकां त्रास जाता त्यो व्हेहिकल भायर काडपाक. तेका लागून हो खंयसर तरी गोवोरमेंटान एज फास्ट आमकां पेडण्यानूच खंयसर तरी तो एक तालुक्याक लागून पेडण्यानूच आमकां तो हे दिवचो एज फास्ट फायर स्टेशन. तशेंच हांव डिमांड नंबर 21 जे आयज आमची बऱ्यान बरी आयज आमच्या डायनॅमीक CMान ही कामां करून दिल्ली आसा. जे आमचो फ्लायओवर धारगळे आतां खूब वर्सां जाली आमचो हो डिमांड आसलो जे आयज आमच्या धारगळे 2 खांब्या कडेन खूब एक्सिडंट जाताले तेका लागून आयज आमचो हो डिमांड सक्सेस जाल्लो आसा. जे आयज आमकां 25 crores हो
फ्लायओव्हर हांगासर आमकां पास जाल्लो आनी सीएमान एज फास्ट तेजे फावंडेशनाची डेटूय दिवची आनी तें फावंडेशन करून घेवचें एज फास्ट. तशेंच आमचो चांदेला आमकां ब्रिजाची एक तशीच खूब गरज आसलेली जे आयज आमचो चांदेला कितलीं वर्सां जालीं तो ब्रिज ओल्ड जाल्लो आतां केन्नाय मोडोंक शकतालो. ते आमचे आयज एक्सपेंडिचराक ती फायल आसा ती मातशी फायल एज फास्ट ती करून दिवची. ती फायल ना म्हटल्यार 21 crores तो आमकां ब्रिज आयज आमकां दिल्लो आसा आनी खूब बरें दिसता जे सीएम हे खूब बरें कामां करता. तशेंच आमकां आयज ओवर ब्रिज नैबाग गांवांत 37 crores इट इज वर्क इन टेंडर. ताका लागून हे काम आमचे एज फास्ट करून दिवचे कित्याक त्या स्पॉटार हांगासर एक्सिडंट जाता ते एक्सिडंट खूब कमी जातले ताका लागून एज फास्ट हे काम करून दिवचे. तशेंच म्हजे डिमांड 42 स्पोर्ट्स ते आमचे सावयवाड्यार जे आयज इंडोर स्टेडियम आसा तो इंडोर स्टेडियमाचेर ऑलरेडी हांगासर ग्रावंड आसा तो पण ग्रावंड हांगासर ऑलरेडी इन्स्पेक्शन करून गेल्लो लास्ट आमचो मिनिस्टर आसलो गोविंद गावडे तेन्ना आनी आतांय बी भितर AC बी चलना ताका लागून एज फास्ट हे कामां करून दिवची आनी आमकां तो ग्रावंड एक आमचो तो क्रिकेट आमच्या पेडण्यांक लागून मुन्सिपालिटीक तांकां एक तो दिवचो ग्रावंड म्हाका दिसता. आनी तशेंच म्हाका दिसता तेन्ना आमी हे केल्ले इन्स्पेक्शन केल्ले तेन्ना एक पुलूय जावंक शकता हांगासर तो एक पुलूय घालून आमकां दिवचो. स्पीकर सर 2 मिनटां. तशेंच आयज GCAचो जो आयज 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आसा तेतून GCAच्या हेतून आयज आमच्या धारगळेक लागून एक ग्रावंडाक लागून 30,000 स्क्वेअर मिटर आयज आमकां गव्हर्मेंटान आमकां अवेलेबल करून दिवची ती कित्याक ऑलरेडी ते GCAच्या हेचेर आसा ती गव्हर्मेंटाकूच आसा ती ताका लागून 30,000 जागा दिवची आनी आमकां एक धारगळेक लागून एक तो ग्रावंड करून दिवचो. तशेंच आमकां समशान भुमी आमकां आमच्या धारगळेक लागून कित्याक धारगळे खूब आमचे व्हडली धारगळी आसा ताका लागून धारगळेक लागून आमकां खऱ्यांनीच आमकां गरजेची आसा ही समशान भुमी आनी हो ग्रावंडूय बी. तशेंच डिमांड नंबर 90 स्पीकर सर आयज आमकां जे पेडण्यान आयज आमकां खूब प्रॉब्लम आसले जे उदकाचे आयज उदकाचे आमकां खूब वर्सां आयज ना म्हटल्यार खूब वर्सां त्रास काडटाले लोक ते आयज आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले आसा आनी 20 MLD आयज आमकां बऱ्यान बरो प्लांट हांगासर घालून दिल्लो आसा आनी तेजे बी इनॉग्रेशन एज फास्ट सीएमान करचे आनी हे उदकाचे प्रॉब्लम सॉल्व केले म्हणून हांव मनाक आजून आमच्या डायनेमीक सीएमाक थँक्स म्हणटा.